कट ऑफ डेट 3 एप्रील 2026 हे माझ्या घराची कट ऑफ डेट आशिल्ली. सो सगळ्यांच्या भितर एक फियर एंड एन्झायटी, सगळ्यांच्या भितर एक भंय कसो जाल्लो. कितें जाल्लेलें, कोमुनिदाद एक एप्लिकेशन घातलें कन्सेंटाक लागून, जाल्यार ते थोड्या कडेन पेंडींग आसा, थोड्यांक कन्सेंट दिवंक ना, आनी मागीर ते दिना जाल्यार एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन अपील करपाचें आसता आनी ती मेळना तितले पर्यंत ती एप्लिकेशन घालपाक मेळना. सो अजून कितलीशीच एप्लिकेशनां एडमिनिस्ट्रेटर म्हापशा जो आसा तेजे कडेन पेंडींग आसा, मोर दॅन 100 एप्लिकेशन. सो तेच म्हाका दिसता क्लियर करपाक लागून तुका 1 म्हयनो लागतलो आनी एडिशनल. सो इट वॉज नॉट पॉसिबल 3 एप्रील ते कितलेशेच जाणां भायर पडपाचे. सो खुबशे लोक म्हाजे कडेन पावल्ले, तांकां एक भंय आशिल्लो की आमी ह्या स्किमीच्या भायर पडात काय म्हणून. ताका लागून 0 वराचेर एक इम्पॉर्टंट इश्यू जो आसा हांवें रेज केलेलो आनी CM सर वॉज कायंड इनफ की ती तेंच्यांनी ऑलरेडी फायल मूव केल्या आनी फुडले 1 वर्सा फुडें ती एक्सटेंड करपाचें अशें तेंच्यांनी सांगलें. जर एक्सटेंड केलो जाल्यार आमचे ते गरीब भाव म्हणजे ते इश्यूज सगळे पेंडींग आसा, म्हणजे एप्लिकेशन सगळे पेंडींग आसा, ती कंप्लीट करपाक लागून तांकां फायदो जातलो. केदार बाब, आतां कांय जायत्या जाग्यांचेर असो इश्यू जाल्लो आसा की कोमुनिदाद बीन लँड आसा थंयसर NOC मेळना लोकांक. तेच ते कन्सेंट म्हणटा. जेन्ना NOC दिनात तांकां तेन्ना ते अपील करून एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन वचपाचें आसता आनी एडमिनिस्ट्रेटर 15 दिसां भितर ताका हें दिता, ऑर्डर दिता. सो ती अपिलाक म्हणजे कोमुनिदाद जेन्ना दिना आनी त्या अपिलाक जर गेल्यार 15 दीस पयलीं हांकां रावपाक जाय, म्हणजे विदीन 15 डेज कॅन गिव. सो अशी 100च्या वयर एप्लिकेशनां म्हापशाच पेंडींग आसा, म्हणजे पुराय गोंयान कितली पेंडींग आसा ते तुमी इमॅजिन करूंक शकतात. सो तेकाच लागून आमी रिक्वेस्ट केलेली की एक्सटेंड करची डेट म्हणून. आमच्या हितून एक एटलिस्ट 200 तरी आसतली, 200-250 एप्लिकेशन आसतली. नाही, हर्डल इज द सेम थिंग वॉट आय मेन्शन जस्ट नाव की सगळ्यांचे म्हणजे एक जर करतलो जाल्यार रेजिडंट सर्टिफिकेट जाय पडटा, कन्सेंट फ्रॉम कोमुनिदाद जाय पडटा, प्रूफ जाय पडटा तांकां की म्हणजे घर तांचे 2016 पयलीं आसात. हे सगळे जमा करपाक लागून आतां एड्युकेटेड कोण घरान भुरगो आसा ते बेगीन जाता. जर ना आनी अनएड्युकेटेड म्हणजे फॅमिली तितले नॉलेज ना जाल्यार सगळे तांकां एकठांय करपाक लेट जाताले आनी ते सगळे करून मागीर तांच्यांनी एमिलीची सिग्नेचर घेवची पडटा जावं खंयच्या ऑफिसराची सायन घेवची पडटा. सो हे सगळे प्रोसिजराक टायम लागलेलो आनी ते आतां 3 एप्रील म्हणजे आतां एसेंब्ली जातकूच रोखडेच येवपाची आशिल्ली. सो ताका लागून रिक्वेस्ट केली आनी ती रिक्वेस्टाक आमच्या मान्यताय प्रोसिजर जो आसा पळय फॉर्म फिल करपाचो आनी कंप्लीट प्रोसिजर आसा हो मातसो टफ आसा अशें दिसता तुमकां. टफ म्हणूंक जायना आमी, पूण सिंपल सगळे कितें डॉक्युमेंट्स आसा ते आसा. म्हणजे 2016 पयलीं तें घर आसपाक जाय, कोमुनिदादाचें कन्सेंट आसपाक जाय आनी रेजिडंस आसपाक जाय तो आमचो. सो ताका लागून हे सिंपल आसा, म्हणजे डॉक्युमेंटेशन सिंपल आसा. काल सिलिंडराचो विशय जालो, तो मिटिंगूय जाली, मागीर तुमी आतां फुडें कितें जालां तें अजून ते चालू आसा आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान आयजूच मोरार सांगलेलें आसा चीफ मिनिस्टरान की LPG डॉमेस्टीक जे सिलिंडर आसा तितून आमकां त्रास जावचो ना म्हणून. पूण म्हाका दिसता हो मेन इश्यू जो आसा हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो, जे ते इम्पोर्ट जितले बेगीन करूंक जाता. आतांच आमी लेटस्ट इंटरनॅशनल न्यूज पळयल्या की इरान इंडियन शिप्स अलाव केल्या, आयज सुद्दां 2 शिप्स तांच्यांनी अलाव केल्या. सो म्हाका दिसता जर आमच्या इंडियेक ज्यो सीप इम्पोर्ट आमी जे करतात हे जर सुरळीतपणान सुटावो जाता जाल्यार आमकां त्रास म्हणजे कांय हें जावपाची गरज ना, त्रास आमकां जावचो ना. सो होपफुली वील स्टे पॉझिटिव्ह आनी आमकां इम्पोर्ट जो आसा गॅस आनी क्रूड ऑयल आमी म्हणटा हे दोनी आमचे कडेन पावल्यार पुरो अशें आमी मागया. थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.